सगळ्या पत्रकारांक आज ह्या पत्रकार परिषदेक तुमकां सगळ्यांक येवकार नमस्कार। आमचे मदीं आसात आमचे मोगो पक्षाचे अध्यक्ष आमचे दीपक ढवळीकर, त्याच बरोबर आमचे मंडळाचे अध्यक्ष बाबा हरीश नायक, आमचे नगराध्यक्ष वीरेंद्र ढवळीकर, आमचे पंचायतीचे सरपंच नावेद तहसीलदार, मागीर बायसजीदा बाबदळवी आणि रॉय आणि तुमी सगळे फोंड्याच्या पोटनिवडणुकीचे बाय इलेक्शन आता आनी फुडले एक अर्द वरान ताजो प्रचार सोंपतलो आनी फाटल्या 2 आठवडे जो प्रचार सगळे कडेन सुरू आशिल्लो तो प्रचाराची आयज त्या निमतान सांगता जाली। भारतीय जनता पार्टी आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष अशे दोन्ही मेळून युतीचे ह्या उमेदवाराक रितेश रवी नायक हाजो पूर्णपणे सगळ्या मतदारसंघान 45 बुथांनी भितर सगळे कडेन एका थोडे कितें उरिल्ले आसता ते आतां चालू आसा तशें तरेन म्हणजे 5 पर्यंत सोंपतलो। सगळे कडेन मेळप प्रचार जालो आनी सर्गेस्त रवी नायक हांच्या निधना नंतर जाल्ल्या हांगसरल्या ह्या पोटनिवडणुकेन भारतीय जनता पार्टी आनी मोगोचे अशें आमचे संयुक्त उमेदवार रितेश रवी नायक हाचो प्रचाराचो भाग म्हणून आमी सगळे हांगा आशिल्ले। एकूण सगळ्या मतदारसंघाच्यान प्रचार प्रसार करतनाच सगळ्या लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न आशिल्लो सगळ्या फोंडेकारां कडेन आनी फाटल्या तांच्या कारकिर्दींतले जितले तांणी केल्लीं कामां आसतलीं आनी त्याच बरोबर डबल इंजिनाचें सरकार माननीय नरेंद्र मोदीजी आनी त्याच बरोबर डॉक्टर प्रमोद सावंत हाच्या फुडारपणा खाला हांगसर जाल्ले ह्या प्रचाराक आमचे सुदीन ढवळीकर आसतले, त्याच बरोबर दीपक ढवळीकर आसतले, तांचो अध्यक्ष अनिल आसतलो, त्याच बरोबर पणशीकर आसतले, अशे बाकीचे सगळे कार्यकर्ते सगळे कडेन मेळून कोपरा बैठको घेतल्यो, डोर टू डोर प्रचार जालो आनी काल ताजी सगळ्यांत म्हणल्यार टॉप लेवल म्हटल्यार माननीय देवेंद्र फडणवीस जी महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री हांची जाहीर सभा जाली। एकूण ह्या पूर्ण पोटनिवडणुके भितर लोकांनी दिल्लो इतलो तो मोग तांचो प्रतिसाद पळोवन आनी आमी सगळ्या कडेन पावपाक केल्लो प्रयत्न हाजे बरोबरून तांच्यांनी दिल्ल्या रितेश रवी नायकाक आशिर्वाद ह्या वेळाचेर आमी ही फोंडाचे पोटनिवडणुकी मोठ्या मतांनी जिखतले। त्याच बरोबर परत एकदां लोकांनी केल्ल्या दिल्ल्या आमच्या विश्वासाक आनी तांणी दिल्ल्या तांकां रितेश रवी नायक आनी हाच्या आशिर्वादाचेर आमी तशेंच उपकारी आसात आनी फुडल्या 8 म्हयन्यान जी आमी तांकां दिल्ली प्रॉमिजीस आसतली आनी ते तांची डिमांड्स आनी जे उदरगतीक लागून तांच्यांनी मागिल्ली सगळी प्रश्न आसतले ते सगळे सुटावे करपा खातीर प्रयत्न जातलो आनी त्याच बरोबर परत एकदां फोंडेकारां कडेन तांच्या पाठिंब्याक लागून आनी तांचे दिल्ले मोगाक लागून आमी तांचे मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटनाच फाल्यां 9 तारखेक ह्या दिसा मोठ्या संख्येन भायर येवन आमचेर दाखयलो तो विश्वास दवरून रितेश रवी नायक आनी कमळाचो 3 नंबराचो बटन दाबून ताका जैतिवंत करून ते दितले अशी अपेक्षा आसा आनी तशी तांचे कडेन विनंतीय बीन आसात आमी हात जोडून मागतात आनी परत एकदां सरकाराच्या ह्या सगळ्या कामाच्या हातून भितर नव्यो येवजण्यो स्किमी आसतल्यो दिल्ले प्रॉमिजीस आसतले हे सगळे फुडें व्हरून फोंड्याच्या उदरगती लागून सगळे आमी एकठांय रावया आनी कटिबद्ध रावून फुडें आज प्रचार सोंपता आनी प्रचार सोंपता भाजप आनी मोगोची जी युती आसा त्या निमित्तान ही पत्रकार परिशद आमी घेता। हांव एकूच सांगूं सोदतां, सगळें आव्हान करता फोंडेच्या मतदारांक की सगळ्यांनी आमचो उमेदवार जो युतीचो आसा रितेश रवी नायक हेच्या फाटल्यान उबें रावचें। तुमकां खबर आसा सरकाराचो तर आमदार आसत जाल्यार कामां बरी जाता
डेव्हलपमेंट बरो जाता. म्हाका प्रमोद सावंतान म्हाका दिसता जवळ जवळ 100 कोटीची कामां फोंड्या मतदारसंघात घोशीत केल्ली आसा. आनी असो तर विकास फुडें वतलो आसत जाल्यार युतीच्या उमेदवारा बरोबर रावन खरो फोंडेचो विकास फुडें व्हरप हें गरजेचें आसा. रितेश रवी नायक हे स्वर्गीय रवी नायकाचे पुत्र आनी तांकां तर निवडून हाडप. हांवें तेंचें नांव जाहीर केल्लें पयल्याच दीस तांकां ती उमेदवारी मेळची म्हणून. कित्याक ती खरी श्रद्धांजली स्वर्गीय वासी रवी नायकाक ठरतली म्हणून. आनी आमकां दिसलें मना पसून आनी तें भाजपान फुडें व्हेलें आनी ताका तिकेट दिवन आज हे निवडणूक अंतीम टप्प्यार पावल्या. ह्या 2 दिसांत खूब अफवा येतल्यो. खूब जाण कितें कितें उलयतले. युती तोडपाचो प्रयत्न जातलो, एकामेकांक मोकळो करपाचो प्रयत्न जातलो. हांव आव्हान करता सगळ्यांक तेचेर विश्वास दवरूं नाकात. आनी विश्वास दवरनासतना मतदानाक भायर सरात. चडांत चड मतदानाचो हक्क बजयात आनी मोठ्या मताधिक्यान रितेश रवी नायकाक निवडून हाडा. ह्या रितेश रवी नायकाक जरी 8 महिने आनी 6 महिने मेळ्ळे आसत जाल्यार परत फुडें ताका 5 वर्सांची निश्चितूच मेळटली तितलें कार्य केलें जाल्यार. हे मुद्दाम म्हाका नमूद करूंक जाय कारण तो एक बरो भुरगो आनी बरो संस्कार आसा आनी एज्युकेटेड आहा. काल तेच्या भाशणांतल्यान तरी म्हाका बरें दिसलें की तो बरो कितें तरी बरो विचार ह्या समाजाचो करता. तेन्ना परत एकदां मागता सगळ्या कडेन की तांणी रितेश नायकाक प्रचंड बहुमतान ह्या युतीच्या उमेदवाराक निवडून हाडचें अशें हांव आव्हान करतां. प्रेसिडेंट बाबा, फाटल्या ह्या दिसांनी कितले दीस जाले तुमी हिंगा आसा, कॉर्नर मिटिंग्स घेतल्यो, घराघरांनी भोंवल्यो. यू मस्ट हॅव नोन द पल्स. पण ऑपोजिशन एका सायडीच्यान म्हणटा देर इज अ स्ट्रॉंग अंडर करंट. यू फील लायक दॅट ओ तुका दिसता? नाही, अजिबात ना. जितले कडेन आमी ज्या जाग्यांनी भोंविल्ले आसा त्या जाग्याचेर सर्गेस रवी नायकाचें नांव आसात. त्याच बरोबर इमेज जी आसा हे पक्षाची इमेज आसा, नरेंद्र मोदीजींची पावर म्हणजे ज्या तांणी केल्ली ती कामां आनी लोकांक विश्वास आज देश ज्या तरेन फुडें वता तो ती गजाल आसा. त्याच बरोबर हांगसरले डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकार आनी तांणी आपले पयलींचे बजेटान दिल्ले जाहीरनाम्यांतले अनेक स्किमी आसतल्यो किंवा आनी उदरगती खातीर डेव्हलपमेंटा लागून पयशे दवरिल्ले ते आसतले, कामां आसतलीं आनी हे सगळें फुडें वतलें. त्याच बरोबर हांगासर फोंडेच्या सगळे कार्यकर्त्यांनी तातूंत भितर म्हणजे मुद्दामून नांव घेवपाक म्हणजे दळवी आसतलो, मागीर नावेद आसतलो, मागीर बाकी आमचे बरोबर बसले रॉय आसा, त्या वेंकटेश दादा आसा, मागीर आनंद नायक आसतलो, महिलाचे आनी ह्या लोकांनी सगळ्यांनी ज्या तरेन कामां करून लोकां मदीं सकले स्तरा कडेन वचून ह्या पक्षाचे आनी उदरगतीक लागून फोंड्याच्या विकासा खातीर लागून जें पळय आव्हान केल्लें तें मोठ्या प्रमाणान सकयल पर्यंत पर्कुलेट जाल्लें आसा. पक्ष म्हणून आमी काम करतात. म्हणजे नगराध्यक्ष वीरेंद्र दवळीकर आसा, मागीर हरीश आसा. हांव कितले जाणांची म्हणजे नांवां घेवं कारण ताका उदय डांगी आसा, सुनील देसाय आसा, संदीप खांडेपारकर आसा. त्याच बरोबर अनेक जे जुने आमचे कार्यकर्ते आसा, सिनियर कार्यकर्ते आसा, सगळे एकठांय येवन फर्स्ट टायम म्हणजे हांवें फोंडा जितलें हें पळयलां कांयच आमचे भितर कसलोच हें नासतना वाद विवाद कांयच नासतना सगळ्यांनी एक नांवा खातीर आनी पक्षाच्या निशाणे खातीर इलेक्शन मोडान भितर येवन काम करप हें क्वचितूच आसता. आनी तातूंत भितर सगळे नरेंद्र सावयकर आसा, सिद्धार्थ कुंकळकर आशिल्लो जो संघटनाचें काम करतालो, सर्वानंद आसा, मागीर हांगसरले मनोहर आडपयकर आसतले, मागीर हांगसरले जुने जाणटे म्हणजे हांव संजू देसाय आसा, म्हणजे हांव खंयची नांवां चुकलें अशें जावपाक नाका, उदय डांगे आसतलो किंवा खूब जाण म्हणजे सगळे खेडेकर आसा, राजा खेडेकर आसतले, म्हणजे सगळे एकठांय येवन काम करतना परत त्या वेळा मनोहर पर्रीकर आसतना त्या वेळा वयचे तशें एकठांय सगळे वताले तशें मगो आनी आमी सारकीं काम केल्लें आसा.
सो ताजो निश्चितच आमकां यश प्राप्त जातलें आनी म्हणून परत म्हणटा न्ही मोठ्या भोवमतान आमी हांगा जिखतले. दीपक बाबा एका सायडीच्यान प्रेसिडेंट म्हणटा वी आर फुली कॉन्फिडंट, तुमच्या सायडीच्यान तुमी म्हणटा खूब जाण अफवा मतभेद करपाक प्रयत्न खूब जाण ट्राय करतले ह्या 2 दिसांक अशें तशें लोकांक त्याच लोकांक सांगता आसतना मतदारांक सांगता मतदारांक तेच म्हणटा तुका कित्याक दिसता अशें? आमी तशें आव्हान प्रत्येक इलेक्शनाक ते करचेच लागता. अफवा चड आसता, प्रत्येक इलेक्शनां आसतात ते एकामेकाचें काडप. आनी हांव तुका एक सांगू, आमी मोठे सगळे जाण मेळून विजय खेचून हाडटले आनी काँग्रेसीचो जो उमेदवार आहा ती काँग्रेसूच उडयतली. आनी कितें जाय तुमकां? तुमचे मॅनिफेस्टोत नवीन काय आसा काय ना? केलं ते फाटले जुने सगळे परत आपाची मॅनिफेस्टो कितें आसता न्ही. ना पूण काँग्रेसीचो उमेदवार आहा तो काँग्रेस हय ना बाबा जाणा तूं कोण उडयतले ते अशें चल्लां सगळीकडे. तुका खबर आहा तर. एकूण ह्या फाटल्या 10-15 दिवसां भितर जो आमचो समन्वय आसा, आमी जशे लोकां कडेन गेल्ले आसा आनी त्या तरेन खंय तरी कितें जालें की थंय वचून त्या जाग्याचेर वचून ताजो राग रुसवो कितें आसलो जर समजा जाल्यार सुद्दां तो पयस करपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा. त्या मेळून आमी बीन मतदारसंघ पळयलो आनी एक बरो मतदारसंघान भितर शिक्षीत मतदारसंघ आसा, सुसंस्कृत मतदारसंघ आसा, जाण आशिल्लो मतदारसंघ आसा. हो मतदारसंघ कितें म्हणून हांगासरले म्हणटा न्ही एज्युकेशन हब जर खंय जर जाता जाल्यार फोंड्या म्हणटा म्हणजे तातूंतच भितर सगळें आयलें. तातूंतच भितर सगळें आयलें आनी लोकांची इतलेंय बी कळटा सरकार कोणाचें आसा केंद्रान, हांगा सरकार कोणाचें आसा, उरिल्ल्या 8 म्हयन्या खातीर आमी करतले कितें शेवटी काय म्हणून. आनी तेव्हा सत्ते कडेन आसतना कोण ते सत्ता पक्षाक जेन्ना सपोर्ट करता म्हणून तो मोठ्या शेवण तिकडे IIT सुद्दां फोंड्यात येतो म्हणून. इतले आनी कितें सगळे जाय तुमकां? No, Baba. तेजे व्हडलें एज्युकेशन हब जालें. Number one on general note, after taking over the president, this is your first election जे पळयता तुमी एज अ प्रेसिडेंट म्हणून असेंब्लीचे. आमी How सगळीं would you इलेक्शनां see? जी आसात न्ही ती आमी सगळीं इलेक्शनां प्रेसिडेंट म्हणून अशें न्ही, भारतीय जनता पार्टी सगळीं इलेक्शनां ही फायनलच म्हणून पळयता. म्हणजे तातूंत भितर कसलें जिल्ला पंचायतीचें इलेक्शन वेगळें तें मातशें कमी प्रमाणांत, म्युन्सिपाल्टीचें CCPचें वेगळें किंवा म्युन्सिपाल्टीचें वेगळें, पंचायतीचें वेगळें आनी विधानसभेचें वेगळें अशें म्हणून पळयना. एवरी गेम इज फायनल. And all to both together final. सगळ्या फोंडेच्या मतदाराकडे ह्या निमतान हात जोडून आमी विनंती करता की मोठ्या प्रचंड बहुमतान तांकां रितेश रवी नायक हे कमळाचो बटन चिड्डून तुमी ताका जिखून दिवचें आनी बरे उदरगतीच्या हातूंत भितर रितेशाची जी की स्वप्नां बीन आसा ती पूर्ण करची. फोंडेकारांची दलवी बाबा इज लास्ट डे आनी एका वरान म्हणल्यार कॅम्पेनींग काबार जातलें. पयल्या दिसा सावन आयज पासून ज्या भाशेन कॅम्पेनींग जाला तो प्रेसिडेंट जावं तो MGPचो प्रेसिडेंट जावं सगळे मंत्री चीफ मिनिस्टर सगळे हिंग आसून ओवरऑल कशें दिसता ते फायनल आउटकम? फायनल बरें जालें आमचें म्हणजे जेन्ना आमी स्टार्ट केल्ले आनी आयज म्हणजे आपलें कॅम्पेनींग सगळ्या आमचो कॅन्डिडेट सगळ्या एरियेन पावलो, सगळ्या डोर टू डोर जाल दाखयले. त्या प्रमाणे आमी सगळे जाण आपापल्या परीन काम केलां. बाब रॉय आसूं, नावेद आसूं, विरेन सगळे जाण भोंवताले आनी प्रत्येक जाण आपल्या आपल्या एरियेन वचून सगळी कॅम्पेनींग जाल्ली. ज्या भाशेन ऑपोजिशन म्हणटा स्ट्रॉंग अंडर करंट आसा, आमकां एडवांटेज आसा. वॉट इज युअर से? ऑपोजिशन वील से न्ही, Yeah, so that's why. म्हणटले वी आर कॉन्फिडंट दॅट वी आर विनींग दिस सीट.